मोगाच्यानो शिपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत। एकलो सुफी साधक मेक्का यात्रेक वेतालो आनी चलून वेतालो। वाटेर तो खूब थकलो, रात जाली, थंयच रस्त्या कुशीन न्हिदलो। फांत्यार कोणें तरी ताका मोठ्यान आवाज करून उठयलो। आनीक तो यात्रीक तसो वेतालो आनी ताणें ह्या सुफी साधकाक म्हणलें, नमाज करचो वेळ जालो, आजानाचो आवाज तुका आयकूंक येना आनी तूं हांगा न्हीद काडटाय, तें तुजे पांय पवित्र मेक्का कुशीन करून तूं न्हिदलाय, हें कितें? कसलो मनीस तूं? असो तो आरडलो। तेन्ना हो सुफी साधक न्हिदल्या कडेच दोळे उक्ते करून थंडसाणेन म्हणटा, भावा, म्हजे पांय अल्ला वाटेन आसचेच न्हय, ते कशे दवरचे तूंच मातशें दवर। आनी तो दुसरो घुस्पालो, कित्याक हो सुफी साधक ताका थंडसाणेन म्हणटा, भावा, म्हजे पांय अल्लाचे कुशीन आसचे न्हय, तशें तूंच मातशें दवर। पळया, पांय हे वाटेन केले कितें, ते वाटेन कितें केलें, कितें फरक पडटा देवाक? देव सगळ्यांनीच आसा न्ही, देव नासलो जागो आसा? म्हणटच सगळे जागे पवित्रच न्ही, देवानी निर्माण केल्लें विश्व हें पवित्रच, कित्याक ताणें तें निर्माण केलां। हें आमचें चिंतप, अशें पांय करूं नये, तशें करूं नये, अशें करूं नये, सगळें देवाक हें खंय लागता? देवाक लागता आमचें जिवीत। आमच्या जिवितांत आमी कितली नितळ, निर्मळ, शुद्ध आसा तें लागता देवाक। ह्यो बाकीच्यो गजाली देवाक खंय लागता? पूण आमी असल्या गजालींक लक्ष दिना, आमच्यो गजाली असल्यो बारीक असल्या गजालीचेर वता, म्हणजे विधींचेर चड वता। अशें करूंक जाय, तशेंच करूंक जाय, तशें करूंक फावना, अशेंच करपाक जाय, विधी तसोच जावपाक जाय, आनी ह्यो सगळ्यो गजाली। हें सगळें कोणें घडयलां? देवान सांगलां? म्हजो विधी असोच कर म्हूण देवान सांगलां? ना न्ही। म्हणटच आध्यात्मिकता आसता, स्पिरिच्युएलिटी, ती धार्मिकता, रिलिजियोसिटी परस वेगळी आसता। आमच्या जिवितांत आसूंक जाय आध्यात्मिकता, स्पिरिच्युएलिटी। आनी जीं कोण आध्यात्मिकता पाळटात तांच्या जिवितांत बरीं तत्वां आसतात, बरीं मोलां आसतात, वॅल्यूज एंड प्रिंसिपल्स। आनी हे विधी करपी आसात न्ही, ते सगळे विधी करतात, दर वर्सा करतात, पूण तांच्या जिवितांत कसलोच बदल ना। ते फटिंगपणूच करता। एक वटेन देवाचे विधी करतले, पुजा करतले, मागणें करतले, सगळें करतले, आनी एक वटेन फटिंगपण, कोणाक नाडप, कोणाक त्रास करप, आनी ह्योच गजाली चलता न्ही। म्हूण विधी करून कितें फायदो? म्हणटच आमच्या जिवितांत आमी आध्यात्मिकतेक पयलो वयलो जागो दिवया आनी आमी आध्यात्मीक मनीस जावया। देव बरें करूं आनी मोग आसूं।